आम्ही कोंकणी भाशेचे मनीस आमकां सगळ्यांक कळीत प्रमाणे भासो आतां मायक जातात नासतात ह्यो भाशे उरोवच्या खातीर सगळे लोक तांच्या तांच्या भाशे खातीर मस्त काम करना आसात आनी आमची भास उरोवच्या खातीर आमचे दायज वर्ल्ड 24/7 मस्त काम करना आसात बरी बरी कार्यक्रम करना आसात आनी हे कार्यक्रम सगळे इंटरेस्टिंग पळयतात आनी कार्यक्रम बरी बरी सोबीत जे कार्यक्रम आसात आनी दायज वर्ल्ड 24/7 आमी दोगी शेजारा हे कार्यक्रम भारी सगळ्यांक बरें रुजता आनी हातूंत बरे सगळे लोक हातूंत पार्टिसिपेट करतात हाजे वरवीं आमची कोंकणी साहित्य कले साहित्य संप्रदाय संस्कृती पुरो उरता आनी ही घराघरांनी पावचे आनी देखून हे आनी मांडून हाडले हे कार्यक्रम सगळ्यांनी पार्टिसिपेट करन आनी केला आनी हे कॅश प्राइज दिवंक हांव मस्त संतोषता आनी एफटीचे स्पॉन्सर हांवें केला आनी मुखारी तुमी करीचे आनी ह्या दायज वर्ल्ड 24/7 सगळ्यांनी सपोर्ट करन घराघरांनी पावून आमची भास उरोवच्या भाशेन आनी दायज वर्ल्ड 24/7 आनी तांणी अभिवृद्धी जावच्या खातीर आमी सगळ्यांनी सहकार जे म्हणून हांव खुशी सांगूंक खुशी व्हरता कंग्रॅच्युलेशन्स थँक्यू देव बरें करूं म्हाका मस्त खुशी जाता आनी कोंकणी खातीर साबार जाणां वावर करना आसात हें पळोवन म्हाका भारी संतोश जाता आनी हांव ही कोंकणीक मस्त सपोर्ट करता म्हज्या घरा कोंकणी पत्रां मस्त येतात साबार हाका हांव स्पॉन्सर करना आसा आनी तशेंच हे प्रायज कान घेतना म्हाकाय खुशी जाता साज जाल्यार हांव एक दीस हाका स्पॉन्सर करूंक हांव आशेता देव बरें करूं